नंदिनी नजरियाक तुमकां बरें स्वागत. आज हांव चिबडा हर्षाल करता सर. यात शाकेकरी तंप बरोन आनी पिवच्याक बारी लायक जाता कोण दाखयता. चिबडा हर्षाल करच्याक चिके चिबड चिक्की भेतल्यार पडत भेतून असले समा पिकला म्हणून अशी चिक्की भेतील असले लायक. ಏಳು एक 5 ಏಳು ಗೋಡ ಪಿಟಿ ಗೋಡ हे दाटपो हे ಸ್ವಲ್ಪ ತಿಂಬೋನು धुवन तिंबोन ताजे खतान घाल्यार आनी काय लायक जाता. हे एक नारळाची सोय हांवें कांतून दवरला. सोयी रसू घालूस ताका चिबड कट करून सान सान कुडको करून घाल्या. ताजे पयलीं सोल काडूस ताजे आनी बिये इसले काडटा. अशी जी हातांनी गेल्यार अशी पळय सोल येता. सोल काण मागीर सना सना कुडकी करून घालचे. अशी काडल्यार येता सोल. पुरे कुडकी कोरून सुरेरी तांकां घालता. एका कोणा फांते फांतर नीट समा पळना जाल्यार 4 घंटे फ्रिजाक जेवचे आसा. तेन्ना पळोवचे मोबायल ऑन कर यूट्यूबार पळोवचे कितले व्यूज चडले कितले सबस्क्रायबर चडले ती म्हूण पळोवचे पिसूर जाला. काण जाल्ले आनी सन्न सन्न कट करून दवरले अशी. आतां सोय गरा करूया आनी सोयी रस एक 2-3 वेळा हें करून समा मिक्सीर घालून सोयी रस काडून घालया. आतां मागीर फ्रिजार दवरलेले उदक आसा आतां कोल्ड उदक घालता. एक मागीर फ्रिजार दवरून सुमार वेळा हांव थंड जावचें राखता. तितले पेशन्स ना म्हाका. ते देखून हांव हें सोयी रस म्हळ्यार 2-3 वेळा करून काडटा. समा पीण हाची रस कितले तितले काडया. मागीर रोपा सुद्दां घालून वांटुया. सोयी ताजी रस काडला पळय इतले जेल्ले दाटूस आनी ಸ್ವಲ್ಪ तशीच काडया आनी कुडा काडया आनी तांनी काय रस आसता. वाडली थोडे उदक घालून ताजेट ಸ್ವಲ್ಪ एळे घालून हें करता. म्हणल्यार करी म्हणून हून करतना त्यानं गोड करगता. हें आतां अशी पळसूच म्हणून ओगी करगना जाल्यार मी ताका थोडे उदक घालून ओके थोडे उदक पातळ करयाची के मागीर 4-5 येळ घालावे ते हांतू घालता. गोड उदक जालें पळय पातळ जाल्ले आनी येळ आपास धाड्डून घालची बरें अशी असो म्हण अशी घाल्ले हांवें आनी थोडी उदक घालून मिक्स करया. अशें खाल गेले पोव घालूस. उणी दिसता म्हाका थोडे गोड घालता अशी घालता. पांच वांटून आनी कितें नाका. दाट फोव एक तोपा घालून चिके तिंबोन ते धुवन चिके तिंबोन हाका मिक्स करया. तेन्ना हे पिंची न्हय चमच्यान अशी खावचे तोला घालून तिंबोन तो चिके मोव जाता. मागीर ताका मिक्स करया. हां फोव तिंबलो ते एक पिण घालता. रेडी जाल्ले. आतां हांव एक सांगलो एक बोवला घालून थोडे पिवन टेस्ट पळयता. थोडे फुडें आमी अंकोला आमगेले कुलदेवस्थान थंय वचून येताना थंय रोड सायडा पुरे चिबड एक राशी बसता आशिल्ले मेळटा आशिल्ले. आतां हांगा मेळना मस्त सुमार वेळा ट्राय केल्या. मागीर हांगेले एक फ्रेंडान हाडून दिलें आमकां. तशी
केन्ना खावचें म्हूण गेलें म्हाका. अनंत भट मॉम थँक्यू. हय अनंत भट मामान हाडून दिली म्हाका. लायजलो ऐकलं तुम्ही करात अशी जी मस्क मेलन म्हणून मेळटा न्हय ताजे वेल्यान ते समा पिकिल्ली जेवका मात्र अशी ताजे करेत ह्या मात भारी लायक बरय मस्त थँक्स. तुम्ही बरे हे बरे वॉच करतात मागीर म्हाका कमेंट घालतात लायक घालतात तशींची मागीर सबस्क्रायबर चडतर आसा ती म्हाका भारी खुशी जाली निमित्त म्हाका करचें आनीक आनीक उमेद येता आसा. नेक्स्ट पळया कसं म्हण आलोचन करता. थँक्यू.